जेरेमियास 37वो आविसूर. जेदेकियाचेर फर्मोण. जेहोयाकिमाचो पूत कोनया हाचे फाटल्यान जोशियाचो पूत जेदेकिया राजा जालो. हाका नेबुकदनेझरान बाबिलोनियाच्या राजान जुदाचो राजा केल्लो. पूण ताणें ताच्या अधिकाऱ्यांनी देशांतल्या लोकांन जीं उतरां सर्वेस्पोर जेरेमियास प्रवाद्या उदेशी उलयल्लो तांकां चीत दिवंकूच ना. जेदेकिया जेरेमियासाची बूद घेता 588 क्रिस्ती शोका आदी. जेदेकिया राजान जेहुकालाक, शेलेमियाच्या पुताक आनी जेफानिया यादनिकाक, मासेच्या पुताक जेरेमियास प्रवाद्याशी हो संदेश दिवन पाठयले. आमचे खातीर सर्वेस्पराक आमच्या देवाक विनंती कर. जेरेमियास अजून लोकां मदें आडकोळ नासतना भोंवतालो, कित्याक ताका अजून बोणकोणींत घालूंक नासलो. इतल्या म्हणसर इजिप्तांतावन फारावाची फौज भायर सरलोली आनी तिची खबर कानार पडना फुडें जेरुजाल्याक वेडो घालून आसलोले कालदेकार वेडो काडून गेले. तेन्ना हें सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियास प्रवाद्याक पावलें. सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, जुदाच्या राजान तुका म्हजे कडेन बूद घेवंक धाडला, तर ताका असो जबाब दी. फरावाची फौज तुमच्या आदाराक येता जायत, पूण ती इजिप्ताक आपल्याच देशान परतून वेतली. कालदेकार ह्या शाराचेर आक्रमण करूंक परत येतले. ते जिखून घेतले आनी लासून उडयतले. सर्वेस्पोर अशें सांगता, कालदेकार एकेच पावटीन आमकां सोडून वेतात अशें चिंतून तुमकांच फटोवं नाकात, कित्याक ते सोडून वचनात. आतां तुमचेर लढाई करतात ते कालदेकारांचे आख्खे फौजेचे कुडक्यान कुडके तुमी केले जाल्यारूय आनी तांचे फकत घायाळ जाल्ले सैनीक उरले तरी ते नव्यान उबे जातले, एक एकलो आपल्या तोंबूंत, आनी हें शार लासून उडयतले. जेरेमियासाक कैदी करतात, ताका अदीक बरे भाशेन वागयतात. फारावाचे फौजेचे भिरांतीन कालदेकारांची फौज जेरुजाल्याचो वेडो काडून गेल्ली. तेन्ना जेरेमियास जेरुजाल्यातावन बेंजामिनाच्या प्रांतांत वचूंक लागलो. थंय आपणाक दायजाचो वांटो पडटालो. तो लोकांवचेर तो आपणाची हादीन करूंक गेलो. तो बेंजामिनाच्या दारवट्याशी पावलोलो तेन्ना सैनिकांचो सरदार इरिजा, सेलेमियाचो पूत आनी हानानियाचो नातू आपले जुटयेर उबो आसलो आनी जेरेमियास प्रवाद्याक धरलो आनी अशें ताका आड्डून म्हळें, तूं पळोवन वचून कालदेकारांचे वाटेन वेताय. जेरेमियासान परतीपाळ केलो, ही सारकी फट. हांव पळून वचना आनी कालदेकारांच्या
हातांत म्हाका घालूंक वचना. तोरी इरिजा जेरेमियासाची आयकना जालो आनी ताका दारोवट्या मुखार व्हेलो. मुखेली जेरेमियासाचेर तिडले. तांणी ताका मार घालूंक लायलो आनी जोनातान धर्मशास्त्र्याच्या घरांत ताका बोन करून दवरलो. ह्या घराची एक बणूकण केल्ली अशें जेरेमियास जमनी पोंदाक आसलेले कोटयेंत पावलो आनी थंय तो जायतो काळ उरलो. उपरांत जेदेकिया राजान ताका आपोवंक धाडलो आनी आपल्या राजवाड्यांत कुशीक व्हरून ताचे लागीं विचारलें, सर्वेस्पराक कडसून कसलें तरी उतर पावलां? जेरेमियासान परतिपाल केलो, होय पावलां. मागीर म्हणलें, तुका धरून राजाच्या हातांत घालतले. जेरेमियासान जेदेकिया राजाक आनीकूय सांगलें, तुवें म्हाका बणकोणींत घालूंक तुजेर ओ तुज्या अधिकाऱ्यांचेर वो ह्या लोकांचेर विरुद्ध कितें तरी हांवें वायट केलां? बाबिलोनियेचो राजा तुजेर वो ह्या देशाचेर केन्नाच आक्रमण करचो ना अशें बाकीत केल्लें ते तुजे प्रवादी खंय पावले आतां? तर आतां म्हज्या दुनिया म्हज्या राजा म्हजें आयक म्हूण मागता. म्हजी विणवणी मानून घे म्हूण उपकार मागता. म्हाका जोनातान धर्मशास्त्राच्या घरांत परत धाडूं नाका. थंय हांव मरतलोच. तेन्ना जेदेकिया राजान हुकूम घालो आनी त्या प्रमाणे जेरेमियासाक राखणदारांच्या आंगणांत बोंद दवरलो आनी शारांत उंडे आसो सोर पोदेरांच्या रस्त्या थावन दिसाक एक उंडो ताका दिलो. असो जेरेमियास राखणदारांच्या आंगणांत उरलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.